coilha Sorves moracha mana Sontosane kit gaita Sorves moracha mana Sontosane kit gaita बाबाचे अनुभुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मुगळ बाबनडो देव आमचे सभे खुणांनी उलयता. गॉड स्पीक्स टू अस थ्रू सायन्स अँड गॉड वॉन्ट्स अस टू चेंज आवर लायफ थ्रू द सायन्स. आनी जायते फावटी दिसपटी मुगळ बाबनडो देव आमकां खुणां दिता आनी व्हडल्यांतली व्हडली खुणां म्हणल्यार आमचें जिवीत. आवर लायफ इज द ग्रेटस्ट सायन. आनी आयज जेन्ना हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हे फारिझेव जेजू लागीं खुणां मागतात, प्रूफ मागतात, तूं खरोच देव म्हूण दाखय म्हणटात. कित्याक त्या जेजूचेर सोत मारिनात. जेजूचेर तांचो भावार्थ ना, पूण जेजूक तपासूंक ताका टेस्ट करपाक ताका खुणां मागतात. तर मुगळ बाब भयणीनो, दिसपटी देव आमचे लागीं खुणांनी उलयता. हे खुणां ओळखून जिवीत आमचें नुसरूंक आमकां आमिसान देवाची कृपा मागुया. आनी मिसान पावती बरी वांटेकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. ज्या वेळार जायत्यो खुणां आसून आमच्या जिवितांत आमी जिवीत नुसरूंक विसरल्या, देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाची बोक्षणी ताकून सुखी म्हणया. हांव पातकी सर्वपवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर. एमी सांबेडता निनोस्का फेर्नांडीस ही आमची भयण आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालून तिची पासत मागुया. तिका बरी बोलाकी दिवंक आनी सगळे पिडेंतली वायटांतली तिका निवारूंक तिची पासत मागुया. तशेंच जोसेफ डिसोजा हो आमचो भाव आयज वाडदीस संभ्रमता. देवान ताचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक ताची पासत मागुया. आनी दुसरी जे आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस संभ्रमता तांची देवान आशिर्वाद घालचो. पिडीर आसा ती भाव भयणां बेगीनूच बरी जावंक देवाची काकूत तांकां मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळ बापा, तुका मानता तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सदांचे शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजभर चलयता सासणेच्या ससना. आमेन. बागयोन पावलून गालसेकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, अब्राहमाक दोग पूत आसले म्हूण बरयलोलें आसा. एक चाकोन्नीचो आनी दुसरो सुवादीन बायलेचो. पूण चाकोन्नीचो तो सोयंबाचे चाली पोरमोणे जल्मलो आनी सुवादीन आसली तिजो एके बासावणे उदेशी जल्मलो. वोपार घालून एक गोडणेची खबर सांगल्यार त्यो बायल्यो दोन कोराराचे रूपकार. एकली सिनाय दोंगरावेली ती गुलामपणांक भुरगीं जल्मान हाडटा ती हागार. पूण वयर आसा ते जेरुसालेम
आपले सोतेचे आमची आवय ती. तर बरयलेलें आसा तें अशें, संतोश बरीत जा वांजडे बायले ओस्तोरे, भुरगीं बाल नासलोले, बालांक तरेच्यो दुखी भोगूंक नासलोले, कुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो तालो उबार. तर सांडलोले बायलेक ओगलीं भुरगीं घोव आसलोलेक तिजे परस उणी. म्हणटोच भावा मोयणीनो, आमी चाकोणीची भुरगीं न्हय, बोगोर सुवादीन बायलेचीं. आमी आमचे स्वताचे जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत. गोट रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जूं तुमचेर घेवं नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. सगळीं बरोबर म्हणुया. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. उदेंती तावन अस्तोमते पुर्यान सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्परा, मोलबा वयर ताजी मोहिमा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच तावन वडो घालून तो पळेता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe आयज तरी सर्वेस्पराचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपोस जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, ही खरेंच नोस्ती पिणका, ती एक खुणा मागता. पूण जोनासाचे खुणे बगोर दुसरी खुणा तिका मेळचीच ना. निनेवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दोखणीची राणी जोचेच्या दिसाक हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हेचेर कासूचें फॉर्मण मारतली. कित्याक ती पृथ्वीचे शिमेत हांवन साल्माची जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, साल्मा परस व्हड एकलो हांगा आसा. निनेवेचो लोक जोटेच्या दिसाक हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हेचेर कासूचें फॉर्मण मारतलो. कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून ताणें प्राशीत केलें. पूण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबरीनो एक फावटी एका गांवांत बुट्टी आयली आनीक हे भाशेन तांच्या गांवांत एनावन्स केलें
पळय बुट्टी येवपाची आसा आयल्या तुमी वचात तुमचे घरांतल्यो गरजेच्यो वस्तू घेवन वचात आनीक लोक मुगळ बाब निडो घेवन गेलो आपल्यो गरजेच्यो वस्तू कित्याक उदक चडत वेतालें पूण एक आंटी ती म्हणूंक लागली ना हांव केन्नाच वेचिना हांव हांगासरूच रावतां कित्याक म्हाका देवाचेर खूब भावार्थ आसा आनीक ते भाशेन ती रावली आनी तेन्ना तेजी शेजारी जी वेतालीं ती शेजारी म्हणटात आंटी आमचे बराबर यो कित्याक उदक वाडटा पूण ती म्हणटा ना हांव येना कित्याक देव म्हाका व्हरपाक येतलो देव म्हाका कोणाक तरी धाडटलो म्हाका वाटोवपाक उदक इल्लें वाडलें आनी तेन्ना म्हगेलो बाब म्हणलो ओड्यान कांय जाण मनीस आयले आनीक सांगलें आंटीक आंटी आमच्या ओड्याचेर बस कित्याक उदक वाडलां तुज्या घरांत येतलें आनी तूं बुडटली पूण आंटी म्हणटा ना हांव केन्नाच वेचिना देव म्हाका व्हरपाक येतलो आनी हे भाशेन तिचे घरांत उदक भितर सरलें आनी आंटी वयर पावली वयर एका हेलिकॉप्टर वयर एका आपल्या घराचेर पावली पाटासार ऑन द रूफ आनी थंय हेलिकॉप्टर पावलो वयर आनीक हेलिकॉप्टराचो पायलट म्हणटा आंटी हांव तुका न्हिसून देंवयतां हे न्हिसणीक दवर आनी वयर यो आनी तरी तूं म्हणटा ना हांव जाणा आतां म्हाका देव व्हरपाक येतलो गॉड वील सेंड हीज एंजल्स टू रेस्क्यू मी तूं वच आनी भाशेन म्हाका बाब म्हणून उदक वाडलें आनी आंटीचें घर मोडलें आनी आंटी मेली आनीक स्वर्गार गेली आनी स्वर्गार ती म्हणटा देवाक शीण कोत्ता पळय देवा हांव तुजेर इतलो भावार्थ धरून आशिल्ली तूं म्हाका वाटावंक येतलो म्हूण पूण एक पावट तरी तुवें म्हाका येवंक ना म्हाका वाटावंक आनी तेन्ना देव तिका म्हणटा तूं जाणा 3 फावटी हांवें म्हज्या मनशांक धाडलें आय सेंड माय एंजल्स 3 टायम्स पयले फावटी शेजाऱ्या उदेशी तुका सांगलें दुसऱ्या उदेशी तुका बोट धाडली तिसरे तुका हेलिकॉप्टर धाडलो पूण तुवें नाकारलें यू रिजेक्टेड ऑल द सायन्स आनी हेका लागून तूं मरूंक पावली मुगळ बाब न्हिडो हे भाशेन जायते फावटी जिवितांत आमकां देव सायन दिता गॉड स्पिक्स थ्रू अस थ्रू सायन्स मेनी टायम्स जेन्ना आमी पिडेंत पडटा तेन्ना वेन वी आर सीक दॅट्स अ सायन दॅट यू शूड टेक केअर ऑफ आवर हेल्थ आनी हांव म्हणटलो आसलो दीस पेंडेमीक ऑल्सो इज अ सायन दॅट वी शूड टेक केअर ऑफ आवर हेल्थ एंड कम क्लोज टू गॉड एंड नॉट डिपेंड ऑन आवर सेल्फ तर आयज मुगळ बाब न्हिडू आयज अशें वर्तमानांत आमी जाणा जेजू कितें कोत्ता हे पिणकेक बो करून फारिझियांक म्हणटा तुमी जावन आसात नोस ती पिणकां कित्याक तुमी कोणा मागतात यू आर आस्कींग फॉर अ सायन कित्याक हे लोक मुगळ बाब न्हिडो हे फारिझियो आसा ते कित्याक मागताले सायन बिकॉज दे वॉन्टेड टू टेस्ट जीजस नॉट बिकॉज दे वॉन्टेड टू कन्वर्ट but they want to test whether Jesus was really the Messiah or the Son of God. आनी हेका लागून जेजू तांचें मन पारखिता हे कोणा मागतात न्हय जिवीत बदलपाक पूण म्हाका म्हजी परिक्षा करपाक तर न्हू आमकांय बी जेजू म्हणटलो कितल्यो तुका आमी कोणा दिल्यात सो मेनी सायन्स आय गेव यू डीड यू चेंज ऑर यू आर जस्ट लायक दॅट हार्ड हार्टेड तर आयज न्हू हीच देवाची शिक्षा देवाचो संदेश आमी आमच्या जिवितांनी मानून घेवया आनी कोणा उदेशी जिवीत आमचें नसरूंक देवाची मजत आमकां हे दिसांत मागुया अशें आसा आमचे दोन हात बाळून सर्वेस्वराक भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा वाळू पळोवया आमचे काळज उबारून देवा काळजा
मेळुया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया दुनिया तुझ्याच बरेपणा सोर्यादाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी खावना पिवना म्हजे बाबा आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक प्रितीचे बापा तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे देशी आमकां सुखीच्या आनंदाक पावय हें आमी मागता तुज्या पुता अपुरबाच्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वयवशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेचे देवा सब काडी आनी सब ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताच्या मरो समोरमतान जिवे बावरतान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगुट्टा ती बोरवाशान ताचे मोहिमेवन एणे कोत्रेकता देखून आतां देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टा पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा करसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोतपणची तेच पर्यंत जेवण दासोस ताणें काल्स घेतली कोणाब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत तें बारोवतलें हें म्हजें उगडास करात आमी पयल्या जबाब दिवन बावरचें गुड पुरगुटुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगुटा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वची काल्स ताका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडीन रगो शिवतरे आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा बरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विसरायले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोचवडीत मुखार मोवळीक पडूंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवाय मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पोती भाग्यन तुजे भाग्यन धर्मता आनी सर्व कडेन तुका मानमूल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनाक आमेन आमच्या जिवितांत सदांच आमी कुणे वरवीं जिवीत नसरूंक नवी मनशां जावंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सुवाडांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सोबस्के आमकां दिसतकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबणारा जेजू क्रिस्ताच्या शोण्याक आमी बोर भाशेन वतलेक तातूंत आमकां तुज्या काकलुतेन सूर पातकान सुटोय आनी सूर वखदांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय म्हण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाची दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूं सिकायकपणां सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत उलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. तुमची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मुखान शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे बाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे बाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे बाप कटले आमकां शांती दी. सुम्या जिरकुसा तुजी कुडून रगोता हांव शिंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास हाडिना सांग पूण तशें काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जावन आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक एक कुणे वरवीं जिवीत आमचें नसरूंक आमकां उलो करता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत दिसभागी सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसरोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुवें आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमचे बापा जेजूच्या मोलये कुडे रक्ताचे जेवणान तूं आमकां पुजताय. हे पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायेन ताचे देव सैमान आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सगुदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर. Maka fawo nui somia Gewu moche tai tuka Uloi bogore kuto Maka fawo sheko Maka fawo nui somia Givung mochi tai tuka Uloi bogore kutor Maka pavo sheko
तुझी बरे पोर्णा कोशिनिया तेल्या तुझो ओगोनित्वो कोसो मोड मेसेल्या तुझी पृथ्वी मोहिमा कोशी पोळोयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कोशे पाडोयतेल्या